प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ऑगस्टाचे 15 तारखेर आमी आख्या संवसाराक सायबीण मांयची स्वर्गार व्हरण्याची परब समोर उरता. आनी ही परब नोव्हेंबराचे 1 तारखेर 1950 वर्साक 1 नोव्हेंबर 1950 त्या वर्साक पाप साहेब पायूस 12 हाणें ही परब ही समर्पक मानून घेतली आनी ती दिली. तेन्ना एकच मातशें डोगमा कसो जालो, चवथो डोगमा सायबीमाचो चवथो डोगमा कसो जालो मानून घेवंक बरी आवड जाली. आनी कॅथोलीक सभेन तशेंच ऑर्थोडॉक्स हाणें ही मानून घेतली. आनी ही सायबीमाची स्वर्गार व्हरण्याची परब कशी कुडी ओतम्या सयत सायबीण मांयक स्वर्गार व्हेली अशें. आनीक आमी ही परब समोर उरतात. प्रोटेस्टंट भाव दुसरे आसा ते जायते ते मानून घेनात. तर ही परब ह्या ऑगस्टाचे 15 तारखेर आमी समोर उरता. आनी अशें म्हणटात की सायबीण मांयक की एक बरीच न्हीद घालून सायबीण मांयक बरीच न्हीद घालून तिका स्वर्गार उबारून कुडी ओतम्यासूर व्हेली अशें म्हणटात. न्हीद घालप म्हणजे कितें? न्हीद घालप म्हणजे कितें? न्हीद घालप म्हणजे एक सायबीण मांयक ते मरणूच तें आयलें. आमी मनशां सैमान जियेता म्हणटकच आमकां सगल्यांक मरूंक जाय. असो जेजू ह्या संवसारान आयलो आनी ताका खुर्सार खेळायलो, तो मेलो, पुनो जिवन तो तिसऱ्या दिसा पुनो जिवन जावन स्वर्गार चडलो तो. तर आमी मनशां म्हणटा सगल्यांनी एक दीस मरूंक जाय. पूण कितें ही सायबीण मांयची स्वर्गार व्हरण्याची परब जें ताचे स्वर्गार व्हरण्याचेर अशें आसा की आयज बोडव्यांनी खंयसर तिका आयज बोडव्यान सांगलें की तूं ह्या संवसारांतली आतां तुजें पयन काबार, आतां तूं स्वर्गार वयची आसा. आनी हें तिका घुमयल्या उपरांत तिणें खंय सगल्या सिसांक सांगलें की म्हज्या संवसाराचें पयन काबार जावन हांव स्वर्गार उबारचें आसा, स्वर्गार वयची आसा. आनी सगल्या ताणें सिसांक सगळे जे देवाचो वावर करूंक ते गेल्ले, देवाचो वावर करूंक ते खंय खंय पयस सुबोटमान परगटूंक गेल्ले. आनी ते सगळे एकठांय जाले आनी हे सायबीण मांय पयली तेन्ना ते थंयसर एकठांय उरले. आनी हे सायबीण मांयक तेणें हे मरण आयलें तें तिणें न्हीद आयली ती मरण तेणें ती सगळ्यां सिसांनी मेळोन ताका समाधीन घातली. आनी समाधीन घातले तेन्ना तांचे मदेकांत कितें एकटोसीस नासलो. तांचे मदेकांत एकटोसीस नासलो आनी तो म्हणल्यार तोमास. आनी तोमासाक आमी सगळीं वळखता कित्याक पयस प्रसंगांत सांगता जवळो म्हणलेलो तोमास, ह्या दुबावतलो तोमास. कित्याक जेन्ना जेजू पुनो जिवन जालो तेन्ना तो जेजूक दुबावलो. कित्याक सगल्यांक जेजू दिश्टी पडलो. जेन्ना तो जेजू तांकां दिश्टी पडलो तेन्ना तोमास तांचे मदेकांत नासलो. आनी तो दुखाबरी जालो आनी ताणें म्हणलें म्हाका जेजूक पळोवंक जाय, ताका पळयल्या शिवाय हांव स्वत मनशाक ना. तर तोमास तो सीस जेजूचो तो थंयसर नासलो आनी ताका खबर मेळ्ळी. आनी ताका खबर मेळ्ळ्या उपरांत तो धांवी येवंक तोजीज करतालो. कित्याक तो पयस आसलो म्हणटात ते प्रमाणे तो इंडियेक देवाचें शुभ वर्तमान परगटतालो. आनी तोमासाची खबर आमी आयकल्या तो केरला गांवांत इंडियेच्या तशेंच थंयसर माड्रासाच्या थंयसर ब्रॉडारीचे थंयसर तो काम करतालो, देवाचें शुभ वर्तमान परगटतालो थंयसर. आमी जाणा तोमास इंडियेक आसलो म्हणून. आनी जे केरलाक जे आमी लोक आसा तोमास नेम जी आसा ती ताचे बरोबर इगोर्ज ताणें इगोर्ज थंयसर बांदल्यो ताणें. हो तोमास तो येवंक जाय तो ताका उशीर जातालो देखून बर मेळ्ळा ते भाशेन तो दड वरान तो बेगीन येवंक सोदतालो. दुखी बरीच जालो तो. सगळे ताजे थंयसर सीस सगळे थंयसर आसात, हांव एकटोच ना. तो मनान चिंतून घडोवत येता आसतना कित्याक दूख जालें आसतलें ताका. कित्याक जेन्ना जेजू जिवन जालो तांकां दिश्टी पडलो तेन्नाय तो नासलो तांचे बरोबर. आनी आतां सायबीण मांय स्वर्गार व्हरतात आनी ते सगळे आसात, हांव ना. वळी ताका ते दूख जालें आसतली. दुखा बरी जावन येतालो तो. दुखा बरी गडे हें चिंतून गडे तो येता आसतलो.
दुखाबरी जावन तो येता आसतना वाटेर कित्याक घडटा, वाटेर कित्याक घडटा. आनी इंडियेक सान ते थंयसर येवंक सोंपें न्हू ती आतांचे भाशेन न्हू ते बोटीन येवंक जाय आसले, कितले दीस लागताले म्हण जायते दीस लागताले आसतले. आनी तो येता आसतना कितें घडलें, कितें घडलें, येता आसतना तो वाटेर आसतना तो कितें तरी पळयता. आनी कितें पळयता फुडें सांगता. जेन्ना तो येता आसतना एका आत्म्याच्या भरान कसो तो थंयसर तो सिसाताय पावता आनी तो सांगता थंयसर, म्हाका सायबी मांयक पळोवंक जाय, तिका तिचेर नदर घालूंक जाय, म्हाका निमणी तिचेर नदर घालूंक जाय अशें तो सिसांक सांगता. सिसान सांगलें ताका, तिका आमी समाधीन घातल्या. तो म्हणटा आपल्याक तिचेर नदर घालूंकूच जाय, समाधीन पडूंक जाय, चल आमी समाधीशी या, समाधी उक्ती करून आमी पडोवया. आनी हो कित्याक सांगतालो अशें, जेन्ना ती समाधीशी गेले तेन्ना समाधीन तिची सायबी मांयची कूड नासली. फकत ती तुका लुगोट जे ताचेर मरणाचेर लुगोटाचे कुडीचेर घातलेले ते लुगोटूच थंयसर आसले, कूड तिची थंयसर नासली. आनी तेन्ना ताणें सिसांक सांगलें, सायबीण मांयक देवाचे मायेक आमचे मायेक स्वर्गार उबारून व्हेले, स्वर्गार उबारून व्हेली. जेन्ना हांव वाटेर येता आसतना एका दोंगरार उंच कशी आसलेली हांवें पळयलें सायबीण मांय आनी तशेंच सर भोंवती आज बोडवे तिका स्वर्गार घेवन वेतात ते हांवें पळयलें. सायबीण मांय थंयसर म्हाका दिसली आनी ते सगळे सीस तो टाकले. अजाप जालें. आनी ताणें सांगलें कितें पळय, आनी तुमकां प्रूफ कसो वचय, म्हजे लागीं सायबी मांयचे जे गिड्डल आसा, गिड्डल म्हणजे आमी शेश या बेल्ट कसो सायबी मांयची भेंडाक बांदतालो ते दोर कसो तो वचय म्हजे सवे आसा. तो जेन्ना ती स्वर्गार उबारून वेताली, स्वर्गार उबारून आज बड्या सांगाताक वेताली तेन्ना तिणें आपल्या भेंडाचो जो शेस आसलो, बेल्ट कसो आसलो, बांदतालो तो दोर कसो आसलो, तो तिणें सोकलाक मोजेताय म्हाका उडयला. आनी हो जो प्रूफ कसो तुमकां दाखोवंक सायबी मांय खरेंच स्वर्गार चडून गेल्या म्हूण. हांवें तिका खूद पळयल्या, तिणें म्हाका पळोवंक दिलां. जेन्ना आज बड्यो सांगाता ती स्वर्गार चडटाना हांवें तिका पळयलां. हो तिचो हो बेल्ट कसो, हो शेस, हो बेल्ट कसो, हो बांदपाचो दोर कसो हो म्हजेताय आनी आसा. हो प्रूफ. आनी ती स्वर्गार आतां देखूनच ती तशी समाधीन कूड ना, ही स्वर्गार चडून गेली. तर हीच ती जावन आसा सायबी मांयची स्वर्गार व्हरण्याची परब. स्वर्गार व्हरण्याची परब जायते जाण मानून घेनात, प्रोटेस्टंट भाव आनी ते मानूच घेना म्हणटा सायबी पयले सुवातेर, आनी असले ते घेनात. पण ऑर्थोडॉक्स जे आनी आमी आसा कॅथोलीक जे आमी सायबी मांयची परब समोर ओंपता, आमी सायबी मांयची परब समोर ओंपता. सायबी मांयन उडयल्लें दोर गिड्डल शेश हो बेल्ट कसो उडयलो, तो बेडाक बांदला तो दोर उडयलो, तो तोमासा लागीं आसलो. तो ताणें पयलें कोणाकूच दिवंक ना, तो घेवन भोंवतालो. इंडियेक पासून तो परत आयलो तेन्ना इंडियेक पासून तो घेवन भोंवतालो खंय. आनी हो मागीर बेल्ट हो तसो मागीर खंयसर इटालीक या खंयसर एके कडेन सुवातेर दवरलेलो खंय तर मागीर जाय ताका त्या बेल्टाक त्या शेशाक हें करून जायत्यो मिलाग्री बी घडटाल्यो खंय त्या वेळार. आनी तो बेल्ट तो गिड्डल तो आजून खंयसर दवरलेलो आसा तसा. तर आमी हे फेस्त आमी ही परब समोर ओंपता सायबी मांयचे मानाक ती स्वर्गार व्हेले म्हणून. आनीक आमकां बायबलान ताचेर प्रूफ ना, बायबलान जशें आमकां प्रूफ कांयच ना. प्रकाशनेन आमकां एक मेवता थंयसर थोडे 12 नख्याचो मुकुट तिच्या माथ्यार घालून ती पांयां तळा चोंदरी आनी तें कितें आसा तें मेवता थंयसर आमकां. पूण प्रूफ कसो आमकां कित्याक जाय, जे गिड्डल आसले ते ताणे शेत तो आसा. पूण आतां प्रूफ म्हणजे कितें, प्रूफ आमी सोदता जायचे प्रूफ सोदता, हें न्हू अशें न्हू तशें न्हू तशें न्हू प्रूफ सोदता. आतां आनी प्रूफ आमकां कित्याक जाय, सायबी मांय ह्या संवसारान देंवून आयिल्ली कितलेच फावटी. फातिमा गांवान सायबी मांय दिश्टी पडली, लुड्स गांवान दिश्टी पडली, इंडियेन पासून पेलंगिनीच्या रुपान थंयसर दिश्टी पडली. आनी अशें करून जायत्या जाग्यांनी सायबी मांय दिश्टी पडटा, सायबी मांय दिश्टी पडटा. ती दाखयता हांव जिवी आसा, कुडी आत्म्यान सयत म्हाका स्वर्गार व्हेली, हांव जिवी आसा, बापा थंय चडोन आसा. आनी स्वर्गा संवसाराची राणी तिका केल्ली आसा.
ही दाखयता आमकां दिश्टी पड दाखयता इतल्या प्रूफ आमचे लागीं जायते आसा पुरावे दिश्टी पड पूण आमी मानून घेना स्वत मानून घेवंक आमकां जायते अवघड जातात तर हे परब आमी समोर आसतना आमी सायबीमांचो आदार मागुया आमकां कित्याक पयले सुवातेर तशेंच आमी आयज दुसरें एक आमचे इंडियन आमी आमचे 15 ऑगस्टाचे इंडिपेंडन्स डे आमी सेलिब्रेशन करता स्वतंत्राय आमकां दिली ब्रिटिशां कडल्यान आमकां स्वतंत्राय आयज मेळ्ळ्या पूण आमच्याच देशान आमी गुलाम कशें जियेवचें पडटा आतां स्वतंत्र आमकां ब्रिटिशांक थंय मेळ्ळ्या पूण आमच्याच देशाच्या लोकांक आमकां स्वतंत्र ना कित्याक डेमोक्रेसी काडून व्हेल्या अशें दिसता कित्याक हे आमच्याच देशान आमकां भोव करून क्रिस्ती भाव भयणांक सतायतात पाद्रींक मारतात माद्रींक झेलीन घालतात आनी अशें करून जायते पास्टरांक मारतात देवाचो वावर करतल्यांक मारतात उज्यान लासतात आनी कितें करता जिवे मारतात कितें करतात सगळें सतायतात हे देशान इतली आमकां स्वतंत्र दिल्या आसतना आमी स्वतंत्र आमच्याच देशान स्वतंत्र ना आमी आमच्याच देशान आमकां भियेचें पडटा रेपे जातात मर्डर जातात आनी कितें जाता जायते तरेचें जाता देखून आमी कितें करुया आयच्या दिसाक सायबीमांच्या स्वर्गार वरण्याच्या दिसाक आमी तिचो आदार मागुया आमकां सगल्यांक आमी भोव करून इंडियन रावतल्या भावा भयणांक सगल्यांक जे करून आमचे कार्डिनल्स आसात बिशप आसा पाद्रींक माद्रींक मोठवाशी दुसरो जेजू देवाचो वावर करतले जायते पास्टर जावं खंयचे डिनोमिनेशन जावं ती म्हणजे कातोलीक कसलीय डिनोमिनेशन जावं ती खंयची डिनोमिनेशन सगल्या खातीर आमी मागुया देवाचो वावर फुडें व्हरतल्यांक सगल्यांक आमी सायबीमां आयज मागुया आमकां सायबीमांची राखण आमची राखण कर म्हूण आमी मागुया ह्या देशांतली आनीक आमची राखण करून मागुया आनी तशेंच आमच्याच देशांत न्हय पूण दुसऱ्या देशांनी जायती पिडापीड क्रिस्तांव भोगता ती सगळ्या सायबीमां आमची राखण कर म्हूण मागुया आनी हे जे असल्या सताव करता सतायता ते असल्या मनशाक दूख पिडापीड दिता क्रिस्तांव भाव भयणांक असल्यांची मनां बदलो म्हूण आमी मागुया आनी हेच मनान धरून हेच मागणें हांव तिका सायबीमांचे विनवणेन देवाक उबारता आनी तिच्या मना खातीर 3 नमान मोर्यो हांव भेटयता आनी म्हज्या सांगाता जे तुमी विडियो आतां पळयतात आयकतात तुमी आजच्या दिसाक 3 नमान मोर्यो भेटोवच्यो हे सगळे आमची राखण मेळोवंक आनी तांची सगळे सतायतल्या मनशांची मनां बदलूं नमान मोर्यो कृप्यान बोलले सर्वेस पोच येते आसा उस्तरामध्ये तूं सुदैवान सुजपू जेजू बागेंचे बरे देवाचे माये आमा बाप्याक अति विनंती करात आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोर्यो कृप्यान बोलले सर्वेस पोच येते आसा उस्तरामध्ये तूं सुदैवान सुजपू जेजू बागेंचे बरे देवाचे माये आमा बाप्याक अति विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोर्यो कृप्यान बोलले सर्वेस पोच येते आसा उस्तरामध्ये तूं सुदैव जपू जेजू बागेंचे बरे देवाचे माये आमा बाप्याक अति विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन त्रिएक देवाक महिमा दिवं महिमा बाप्पा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आनी आतां सदा काल आमेन सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हो व्हिडिओ पळयतल्यांक आनी तशें चॅनल सबस्क्रायब करूंक मागता शेअर करूंक कमेंट्स करूंक मागता आनी हो वावर देवाचो फुडें व्हरूंक म्हाका तुमचो आदार दियात म्हूण मागता देव बरें करूं